कृष्णा आयज आमी एक ल्हानशी काणी एकदा भगवान कृष्ण आनी अर्जुन एका रथाचेर वच आसले. थंय तांकां एक गरीब व्यक्ती मेळटा दिसता. अर्जुनाच्या मनान दयाची भावना येता. अर्जुन सोमतेच एक बारीक पोटली काडटा, भितर स्वर्ण मुद्रा आशिल्ली, भांगराचे कॉयन्स, गोल्ड कॉयन्स आशिल्ले आनी ते गरीब मनशाक दिता. तो गरीब मनीस खूब खुश जाता अर्जुनान अशें दान केलां म्हणून. फुडें वयता, ताका थोडे चोर गट धरता आनी तेजे ते भांगार सगळें लुटून व्हरता. दुसरे दिसा पळयता अर्जुन आनी कृष्ण वच आसले की तो गरीब व्यक्ती परत थंयसर गरीब म्हणून आसा, परत भीक मागतालो. अर्जुन म्हणटा, काल आपणें तुका इतले भांगार दिले, कितें जाल्लें? तो सांगता, ना आपल्याची चोरी जाली म्हणून. तर अर्जुन ताका आनीक रत्न, एक मणी, किमती मणी दिता एका. आनी तो बरो खुशान व्हरता आनी घरा व्हरोन बरो आपल्या एका बारीकशा मटक्यान लिपोवन थेयता आनी घरा बायलेक बीन कोणाक सांगिना. तर बायल येता आनी बायलेक न्हंयचेर उदीक काडपाक वचपाक जातलें. तो मटको घेता आनी जितून तो मणी आसलो लिपोवन थेयलेलो तो उदकान घालता. तो उदकान तो मणी आसता तो व्हांवून वयता. तो परत तिसरे दिसा पळयता की हो जो व्यक्ती आसा तो गरीब आसा तो थंयच भीक मागतालो. अर्जुन म्हणटा, कालूच तर तुका हे दिले, मणी दिला, ते कितें जालें काय म्हणटा. अशें जालें म्हणटा. बायलेक खबर नासली, बायलेन ते हेले आनी तो उदकान व्हांवून गेलो म्हणटा. तर कृष्णा पळयतालो सगळें कितें चल्लां तें. तर तिसरे दिसा कृष्णा ताका बारीकशे एक थोडेशे पयशे दिता. तो अर्जुनूय कृष्णाक पळयत रावता की जाय जाल्यार कृष्णा खूब कितें दिवंक शकतालो, इतले कमी कित्याक दिले काय म्हणून. तर हो भिकारी जेन्ना ते प्राप्त जाता, गरीब व्यक्ती, पयशे जे भगवान कृष्णान दिल्लेले, तो म्हणटा हे घेवन कितें करतलो, आपली काय हांगाची व्हडलो आपूण श्रीमंत जावचो ना. तो वाटेक जेन्ना वयतालो पळयता की थंयसर एक नुस्तें आसता. तो नुस्त्याक विकतें घेता आनी म्हणटा, हेका आपूण उदकान सोडटा म्हणटा, हेची मातशी मदत करया म्हणटा. ह्या पयशान म्हाज्या परिवाराचें तर कांय जावचें ना. तो नुस्त्याक जसो तो विकतें घेता, नुस्त्याचे तो गळ्यान पळयता कितें तरी अटकला म्हणून. तो जसो पळयता की तो मणी आसता तो उदकान व्हांवून गेल्लो, तो हे नुस्त्याच्या गळ्यान अटकलेलो. तो सोमतो काडटा आनी ताका मणी मेळटा, व्हडल्यान मेवळे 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 करून व्हडलें आड्डो मारता. थंय ते चोर आसता, तेंच्यांनी तेणी पयले दिसा तेंचे भांगार चोरले. तांकां दिसता की हेणें सांपाळलो. ते चोर थंयच आसता, धांवून येता, म्हणटा, म्हाका माफ करा म्हणटा, आमी तुमचे स्वर्ण मुद्रा चोरला, ही घ्या म्हणटा. आनी चवथ्या दिसा जेन्ना येता तेंचे कडेन मणी गावलेलो आसता त्या नुस्त्या कडल्यान आनी ताका स्वर्ण मुद्रा जाल्ली आसा. तर अर्जुनाक जेन्ना कळटा की अशें कृष्णान इल्लेशे ताका पयशे दिले म्हटल्यार ताका इतली पयलींचे सांडलेले सगळे प्राप्त जाले. भगवान कृष्णाक विचारता, अशें कशें जालें काय म्हणटा. तर भगवान कृष्ण एक सुंदर तत्वा बद्दल उल्लेख करता की पयले दिसा ताका जेन्ना स्वर्ण मुद्रा दिल्ली, तो आपले भोग, आपल्याक कितें फायदो जातलो तेचेर तो चिंत्तालो. आपूण कशें बरें घर बांदतलो, बरी गाडी घेतलो, तशें चिंता. दुसऱ्या दिसा तेन्ना रत्न दिले, आपल्या बद्दल चिंत्तालो. पूण तिसरे दिसा जेन्ना हांवें ताका थोडेशे पयशे दिले, तेणी आपल्या बद्दल चिंतूंक ना. तेणी दुसऱ्याचेर दया, ते नुस्त्याचेर दया दर्शयली आनी नुस्त्याक तेणी मदत केली म्हणून ताका ते पयलींचे सगळे धन संपत्ती प्राप्त जाली. तर आयच्या तारखेन आमी समाजान ही दया भावना आसपाक खूब गरजेची. आमी स्वार्थी जावन आपल्याचें चिंतपाचें न्हू, आमी दुसऱ्या बद्दल सुद्दां चिंतपाचें खूब गरजेचें आसा. तर हे ल्हान काणयेसून आमी शिकोवंक शकता की दुसऱ्यांचेर आमी दया दाखोवपाक, दुसऱ्यांचेर प्रेम दाखोवपाक खूब गरजेचें आसा. हरे कृष्ण.